तेंपान म्हाका उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळत आसा. म्हाज्याकून पयलीं म्हाजे कार्यकर्ते येवन हांगा सांगून गेल्ले आसात. तांकां फकत दिसता एरोप्लेन, एरोप्लेना शिवाय आनी कांय दिसना तांकां. सो ते म्हणटात, जे आतां प्रॉब्लम जे जुवारनगरान आसात तेंचे विशयी कोणूच आवाज उठयनात. ते म्हाका रिक्वेस्ट करता, तूं निवडून आयले जाल्यार तेंचे प्रॉब्लम रिजॉल्व कर म्हणून. जशें आतां कचरो, कचऱ्याचो सारको एकदम मेन प्रॉब्लम आसा. हांगा एसटीपी प्लांट ना, ओवरफ्लो टँक्स आसात, तेजे बद्दल कोणूच कांय केन्नाच कोणे विशय उलोवंकूच ना आनी करूंकूच ना. उमिया बिल्डिंगेन जो एसटीपी प्लांट बांदलो तेन्ना मॅडम अलिना साल्दाना निवडून आयिल्ली आनी तिणें तिज्या तर्फे तो एसटीपी प्लांट करून घेतलेलो. तशेंच उमिया बिल्डिंगेन तेंच्यांनी तिणें उदकाचें कनेक्शन दिल्लें आहा आनी आयज क्रेडीट कोण दुसरोच भलतोच घेवन भोंवता. बट लोकांक, लोक जाणकार आसात, लोकांक कळटा की कोण खरें उलयता आनी कोण फट उलयता. तो बेश्टेच लोक सांगता, फटींग उलयता ज्या खबऱ्यो तेंच्यो तकलेन घेवं नाकात, विचार करात आनी फकत एरोप्लेनाचेर शिक्को मारात तुमचो. दुसरी गजाल, हांव आयज काल उपासनगर गेल्लो. उपासनगर ते लोक म्हणपाक लागले म्हाका, येदो व्हडलें काम, 40 लॅक्साचें काम, कोण तरी क्रेडीट घेवन वचपाक सोदता म्हणून, जो कॅन्डिडेट आसा म्हणून. तेजे कडेन जे खंयचे पावर आशिल्ले ते 40 लॅक्साचें तेणी काम केल्लें म्हणून आनी तेजें प्रपोजल टेंडर केला म्हणून तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचो? तेजे कडेन पावरूच ना, कित्याक तो फकत व्हीडीसी मेंबर आसता. व्हीडीसी मेंबराक इतलो पावर आसना. ओके, ते केलां ते थंयचे लोकल पंच. ओके, तेणी आत्मनिर्भर भारताचेर तो प्रोजेक्ट पास करून हाडला. आतां कितें जालां, मेजा वयले किर्याद केळें काडून फिर्याद जोडपाची संवय जाल्ल्या लोकांक. सो लक्षान दवरात, ते कोण फोटो उलयता पळय तांकां विश्वास दवरनाकात. ते आयज फोट उलयता जाल्यार फाल्यां ते फोट उलयतलेच आनी तुमकां लोकांक चश्मा दितले. सो तुमी तेंचे बद्दल विचार सोडात आनी फकत आमचो विचार करात. एरोप्लेनाचेर तुमी वोट करात. डेफिनेटली, डेफिनेटली जिखू शकता. डेफिनेटली जिखून दाखयता आमी आयज ह्या फावटी. आनी सगळ्यांक हांव तळागाळांतल्यान सगळ्यांच्या लोकांक सांगता की तुमी दाखोवन दियात, प्रूव करात, गॉड फादर नासतना सुद्दां एक ग्रास रुटाचो वर्कर इलेक्शन जिखपाक शकता विदावट मनी. काल ते भिले आनी पयशे वांटपाक लागले. दाबोली बी सारके वाठारान पयशे वांटपाक लागले. आमचे कडेन पयशे ना, बट आमचे कडेन मन आसा, काळीज आसा आनी काम करपाचें एक पावर आसा. आमी तुमचें काम करतली, काम करतले आनी तुमकां सपोर्ट दितले. त्रास पळय, गॉड फादर आमचो आशिल्लो तो गेलो खंय तरी पयस गेलो आनी हो गॉड फादर खंयचे तरी इम्पोर्ट केल्लो. हो इम्पोर्ट केल्लो बीजेपीन, आतां इम्पोर्ट केल्लो गॉड फादर उलयता. त्या गॉड फादराचे कोण, आमकां गॉड फादर ना, पण आमचे कडेन ताकद आसा. जशें मातानीक आमी जिखोवन हाडलो तसोच अच्युताक जिखोवन हाडटले हें निश्चित आसा. कित्याक आमी वयता थंय आमकां प्रतिसाद मेळटा की तुमी फुडें सरा, तुमचे बरोबर आमी आसात. सगळे ओपनली येवपाक शकना, पण हांव ओपनली येयला कित्याक म्हाज्या भावाक, एक म्हाज्या फ्रेंडाक सपोर्ट दिवपाक आनी एरोप्लेनाक जिखून हाडपाक आनी अच्युताक हांगा ह्यूज मार्जिनान जिखून दाखोवपाक सोदता. म्हणल्यार पळय, अच्युत आनी हांव पयलीं साकून फ्रेंड. आमी दोगांय यूथ प्रेजिडेंट आशिल्ले जे मातानीचे टेन्युअराचेर. सो हे सगळे येयले म्हाजे कडेन, पण हांव सायलंट आशिल्लो. पण म्हाका दिसलें, कितें सांग पळया, एक बरो आमचो गांव भाव, म्हाजो फ्रेंड आनीक काम करपी मनीस म्हणून हांव तेज्या फाटल्यान उबो रावलो. 2012 साकून आमी माथानीक जिखोवपाक, आमी तेन्ना 5270 मतां दिल्ले माथानीक आनी ह्यूज मार्जिनान जिखोवन हाडिल्ले. तेजे फाटल्यान बीजेपी म्हणटा ते जे कार्यकर्ते मेन आशिल्ले ते आमचे खंय तरी स्प्लीट जावपाक लागले. पण आमी आतां एक एम घेतला की आमी भायर सरल्यात, परत आमी सगळे कार्यकर्त्यांक आमचे हाडटले आनी आमी परत एकठांय रावन घेवन एरोप्लेनाक वोट करून आमी जिखोवन दितले. कित्याक हांगा समस्या खूब आसात, येता वयता सगळे सगळे सांगतात, पण कोणाच्यान कांयच जालें ना आयज पर्यंत. सो आमचो एकूच एम आसा की हेजे फुडें अच्युतान तें काम फुडें व्हरपाचें. तेका तेजो तेका तेजे बरोबर आमचो तेको सदांच आसतलो आनी आमी रावतले. 2000 आतां पळय, हांव सांगपाचें म्हणल्यार आमी एक हें दाखयता तुमकां की मेंबरशीप, बीजेपीची मेंबरशीप आमी भरिल्ली. आयज जे कोण येता पळय तांकां विचारची मेंबरशीप दाखया म्हणून. हांव पळय म्हाजी मेंबरशीप दाखयता. सिरियल नंबर आसा 166417. हे बीजेपीन आमी कार्यकर्ते, आमी 13 वर्सां आमी काम केलें बीजेपीन, पण आयज खंय तरी आमी फाटीं पडले. कित्याक ताळा मळांतल्यान काम केल्लें आसा आमी, एजिटेशन करपाक, फ्लॅग लावपाक, बॅनर लावपाक. कितल्याश्या वर्सान आमी पयले टायम 2012क माथानीक हांगा कमळ फुलयलें, पण आमी खंय तरी सायडल्यान गेल्ले आसात. त्या खातीर आमकां खंय तरी एक मनात दुखलां आनी त्या दुखीक लागून आमी भायर सरल्यात. आनी हें निश्चित आसा की ह्यूज मार्जिनान आमचो अच्युत जिखून येतलो, एरोप्लेन हे जिखून येतलें, निश्चित आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.